पंचायतीच्या मंचाचेर पळयला आसतलो. गेली 40 वर्सां हांव राजकारणांत आसा. म्हाका आतां 60वें वर्स चालू आसा. हांवें काशिनाथ जल्म्यांक पळयलो, हांवें धर्मा चोडणकराक पळयलो, हांवें निर्मला सावंताक पळयली, हांवें मडकयकाराक पळयलो आनी हांव सांतिस्तेव आनी आंकड्यार धर्मा चोडणकरा बरोबर हांव तेन्ना भुरगो हांव खूब भोंवलां. पूण सांतिस्तेवच्या लोकांचें एक म्हाका खबर आसा की हे लोक जेन्ना एक कितें करपाचें मनान घेता, कितें आसूं तें, तांकां दिसता की ही पार्टी बरी, ती पार्टी बरी, नाल्यार ह्या पार्टीक मारचे ना त्या पार्टीक आमी वोट मारतले, अशें जेन्ना ते डिसायड करता जाल्यार सगळे सांतिस्तेव एका मुठीन एकवटान एकाच पार्टीचे बरोबर जाता. हें हांवें एक्सपिरियन्स केलां इतल्या वर्सां. म्हज्या भावान आनी भयणानो आतां हो एकवट परतो दाखोवपाचो टायम आयिल्लो आसा. तुमी म्हणटले 40-20 वर्सां तूं बीजेपीन काम करून तूं आतां गोवा फॉरवर्डाच्या पार्टीच्या ह्या मंचार तूं कितें करता, जाल्यार एक गोष्ट म्हाका सांगिनची दिसता की जो पर्यंत पर्येकार आशिल्लो तो पर्यंत हांव त्या पार्टी बरोबर रावलो आनी ताच्या नंतर हांव ओग्गी घरा बसलो. आतां हें पुरो, पॉलिटिक्स नाका म्हणून हांव ओग्गी घरा बसलो. पूण म्हजो पिंड असो आसा, म्हजो कॅरेक्टर असो आसा की कितें अन्याय जाता, इल्लिगल कितें चलता जाल्यार कोणाचेर अन्याय जाता जाल्यार हांव भितरल्यान हांव पेटून उठ्ठा. जाल्यार आज हांव ह्या मंचाचेर येवपाचें कारण इतकेंच, ह्या सिनियर सिटीजन जावपाच्या वाटेर हांव आसा आनी तरी आसतना म्हाका उमेद आसा की हांवें कितें तरी लोकां खातीर करचें, आमच्या समाजा खातीर करचें. पूण म्हाका सरपंच जावपाचो ना, आमदार जावपाचो ना, म्हाका कोण जावपाचो ना. पूण म्हाका एक इच्छा आसा की खंय वायट जाता जाल्यार तें थांबोवंक जाता काय आमी पळोवचें. आतां कितें वायट जाता म्हणटाले तुमी? वायट जाता जाल्यार रातीं अडखड्यान आरपोरा ज्या क्लबान उजो पेटलो आनी आमचे 25 खंयचेय आसूं बाबडे गोंयाचे आसूं, गोंयचे भायले आसूं, खंयचे आसूं ते मनीस, ते 25 जाण काल त्या क्लबान मेले. हें आतां जालें कारण कोण? कित्याक जालें तें? हें जालें इतल्याच खातीर की हो जो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा ते फक्त हप्ता सरकार तो. तांकां फक्त पयशे कशे एकठांय सगळेच ना, जे कोण आसा भितर ते सगळ्यांक तेच करता सगळे. एक म्हणजे ओरिजिनल ते बीजेपी उरना, सगळे काँग्रेसींतले वचून थंय बसल्या आनी थंय ते लुटपाचें काम करता. आनी तो कॅप्टन सीएम आसा तेजो कसली स्कॅमां जाली ना, जॉब स्कॅम जाले. ओके, ते आतां ते पुजा नायक म्हणटा तेज्या फाटीन लागल्या. नार्को टॅक्स घेया मरे, पळोवया कितें सांगता तें, कोणाची नांवां घेता ती पळोवया न्ही. आनी हांव ह्या प्रकरणाक क्लोजली एटॅच्ड आहा. कित्याक म्हजो जो कजन आसा त्या कजनान 12 लाख रुपये दिल्ले आसा जॉबा खातीर आनी थंयच्यान तें प्रकरण स्टार्ट जालें. ताणें वचून कंप्लेन केली आनी कोणाक दिवपाचे आसा पयशे ते त्या मनशान सांगिल्ले, हे मनशान बाबा अमके बायलेक दिवपाचे आसा आमी व्हरून आनी तुजें काम जातलें. ते कॉलेजीन खंयच्या तरी म्हज्या कजनाची चली आसा, ते MSc केल्ले आसा मॅथमॅटिक्स, आनी ते कॉलेजीन खंयच्या तरी कामाक लागपाचें आशिल्लें टिचर म्हणून. आतां हे पयशे व्हरून कोणाक दिवपाचे आसा? सगळे गोंयांत फामाद आसा हे पयशे व्हरून कोणाक दिवपाचे आशिल्ले ते. पूण आज कितें जाता, स्केपगोट करता, ताकाच टार्गेट करता. तें भलत्याचें तें आतां सुदीन ढवळीकाराचें नांव काडूंक लागलां. पूण आसा भलतेच थंय. डेकॉयटी जाता, चोर येता, चोरता, नाच जाता, एकट्याकूय धरून जायना. आतां कशें तरी प्रेशर आसा म्हणून ताणें कशें तरी तांकां धरून हाडलें. कोण आतां लास्ट डेकॉयटी जाली ती. पण जे कॅजिनोच्या भायर पळयात झगडीं झुजां चालू आसता रातची. हांव ह्या पार्टीन येवपाचें कारण गोंयकारपण हो विजय सरदेसायाचो मंत्र. गोंय आनी गोंयकारपण. भावानो, हळू हळू आमच्या गांवांनी हे दिल्लीवाले घुसपाक लागल्या.
हांव दिवाडेचो. दिवाडे एटलिस्ट 12 ते 15 बंगले बांदून आज दिल्लीकार रावता. नॉर्थ इंडियन लोक फामाद आसा ते एरोगंट म्हणून. ते कोणाचे आयकना, तेंचे कडेन पयसो आसा, ते काडटा आमकां आनी बोल्सांत घालता. आमी जागे विकता 10 फाट. सांतिश्रीच्या लोकांक हांव सांगता, भायल्या लोकांक जागो विकचे पयलीं पयशे मेळटा म्हणून 10 फाट विचार करा. हे जागे परते आमकां मेळपाचे ना. आमच्या गोंयकारा कडेन एकट्याय कडेन आज जागो घेवपाची कपासतात ना. म्हज्या दिवाडेन आज 25,000 रुपया स्क्वेअर मिटर जागो चलता. कॅन यू बिलीव? जो जागो 6 आनी 7,000 रुपयाक विकतालो तो जागो आज 25,000 रुपया स्क्वेअर मिटर म्हणून सांगता आमचे दिवाडकारूच. कित्याक काय म्हणल्यार ते दिल्लीवाले येता आनी जाय तशे पयशे दिता आनी जागे घेता. सो हे गव्हर्मेंटानूच हे गोंय विकपाक काडलेलें आहा. म्हजो गांव सांबाळचो, कित्याक म्हजो गांव जीव की प्राण म्हाका. आमचे आयलंड ही सगळी माणकुली बेटां ही आमची लागीं लागींच आसा. ती सांबाळपा खातीर कोण तरी जाय अशें मनान दिसलें. गोंय हाती भायर पावता, कळंगुटे वता, बागान वता, हिंदी उलोवपी चड जाल्या, कोंकणी उलोवपी कमी दिसता. तुमी कोण वता जाल्यार तुमकां कळटलें. मुंबय जशें जालां की मराठी उलोवपी ना, सगळे हिंदीच उलयता, तशें आमचें गोंयान जावपाचे वाटेर आसा. त्या खातीर म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, राजकारण म्हणून सांगिना. हे राजकारण एक म्हाका ही संदी मेळ्ळ्या माचेर रावन तुमकां हें सांगपाची. पूण बारीक विचार करपाचो गरज आसा. आमचे गोंयकारपण जे आमकां, हांव भुरगेपणान जे आमकां जाणट्यांनी जें गोंय दिल्लें तें गोंय आज आमी काबार करपाक बगता. आनी हेका कारण आसा हो बीजेपीचो सरकार. आतां सांगतलो कोणाक? बीजेपीन काय आमकां आयकुपा आमी 20 वर्सां काम केलें, पूण एकदां तुजो यूज जालो की तुका मारलो भायर. आमकां काय व्हॅल्यूच ना न्ही. सो सांगतलो कोणाक? आयकतले कोण? बाबा रे, हे आमचे फुडले पिळगेक दितले जाल्यार आमी कितें दितले? आमकां जेन्ना जाणट्यांनी दिलें आमचे कडेन हें गोंय, इतलें सुंदर सोबीत गोंय आमचे कडेन दिलें, जाल्यार आमी फुडले पिळगेक कितें दिवपाचें? फुडली पिढी सगळी गाळी मारपाची आसा आमकां. कित्याक फुडले पिळगेक जर आमी हे वेवस्थीत आसा ते तरी सांबाळुया, होच म्हजो विचार आसा. हांव दिवाडेकारांक सांगता, आमचे दिवाडे उरला ते सांबाळुया. मागीर गोंय मागीर, पूण दिवाडे तरी सांबाळुया. आमचे कडेन आसा, आमच्या हातीन आसा, विकू नाका जागे. कितले पयशे जाय आमकां? कितले पयशे पावतले आमकां? एक लिमीट आसा. आमी एक लायन मारलेली आहा, इतले पुरो बाबा आमकां. ही गाडी घेतली, स्कूटर घेतली गाडी जाय पडटा, गाडी घेतकच तेजे बरी गाडी जाय पडटा, तेजे फुडली गाडी जाय पडटा. केन्ना सोंपतले? सो पयशे कित्याक जाय? पयशे एक बरें सादारण जगपा खातीर हे पयशाची गरज आसता. सो आपले जागे आसा ते विकू नाका. म्हज्या बापायन घेतलो एक 1,500 स्क्वेअर मिटराचो जागो आसा, थंय म्हजें घर आसा. म्हजे भुरगे व्हडले जाल्ले आहा, 2 जाण चले म्हाका. हांव तांकां पांय पडून सांगता, केन्नाच मनान विचार करूं नाका हो जागो विकपाचें. आमी नासत फाल्यां, पूण जागो विकू नाका, कित्याक तो परतो मेळचो ना. सांतिश्रीच्या लोकांक, आंकड्यावयल्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता, ते हांगाय घुसले आसतले, म्हाका खबर ना, एखादी घुसले आसतले. फाटल्या दिसांनी कितें तरी 1-2-4 वर्सां पयलीं तुमचो इश्यू कितें तरी चालू आशिल्लो, कोण तरी भायलो कितें करतालो हांव, आय डोंट नो. पण जागे विकू नाका. विकता जाल्यार ते गोंयकाराकूच विका. आमच्याच भावांक कोणाक तरी घेवन एक माणकुलें घर बांदून. सो गोंय आमचे हाती भायर चल्लें हो विशय. कळंगूटची सगळे बीच बेल्टार हांवें धंदो केलो. हांवें 7-8 वर्सां म्हजे व्हंकलाचे पयलीं शॉप आशिल्लें. हांवें 7-8 वर्सां थंय शॉप भाड्याक घेवन हांव शॉप चलयतालो. जालें कितें? गोंयकारांक एक संवय आसा की आपलें शॉप आसा तें भाड्याक घेवप, घरान बसप, सुशेगाद कॉप मारप आनी एन्जॉय करप. मागीर भायले कितें घेवचें ना? भायल्यान बल्ले ना. आमी कसलेंच काम करूंक सोदना. ना कार्पेंट्री, ना गवणेपण, ना नुस्त्याचो धंदो, आमी कितेंच करूंक सोदना. मागीर भायले येतलेच न्ही. सो इतले घाटी आसपास इतले घाटी भरल्या की हळूहळू आमी गोंयकारूच ना जावपाचे आहा. सो भावांनो आनी भयणांनो, हो विशय आसा गोंय सांबाळपाचो. एक म्हणजे प्रत्येक दिसा एक कितें ना कितें घडणूक गोंयांत घडत आसता. आज
काल पयर जाणटी बायल एकटीच रावताली, तिची प्रॉपर्टी आसा, तिका शॉक घेवन मारता. म्हणजे कितें? ही कशी मेली बायल शॉक घेवन? कित्याक तिची प्रॉपर्टी कोण तरी खावपाक सोदता. आनी गव्हर्नमेंट कितें करता? गव्हर्नमेंट ना, शॉक आयलो तिका म्हणटा, आमी पोस्टमॉर्टम केलो आनी शॉक आयलो, शॉक घेवन मेली. हें जें कितें चल्लां तेज्या अगेन्स्ट हांव आसा. ह्या गव्हर्नमेंटान गोंयकारांक सांबाळपाचें कितें तरी करपाक जाय जाल्यार आमी तुमच्या बरोबर जातले न्ही. नाल्यार आमी अशें ऑपोजीट तुमच्या ऑपोजीट येवन आमी तुमच्या हड्ड्यार वचून तुमकां सांगतले की बाबा रे हें कितें चुकीचें आसा, आनी तुमकां आमी घरा धाडटले हें शुअर. आनी एक वर्सान असेंब्ली इलेक्शन येवपाचें आसा. आनी तुमच्या लोकां कडेन सगळ्यां कडेन मागता हांव की ही सेमी फायनल आसा. सेमी फायनल आसा कित्याक फुडलें पावल आमकां मोठें मारपाचें आसा. फुडें कुमारजुव्यान आमकां चेंज घडोवपाची आसा. म्हणून एकवटान 20 तारखेक आमकां एक नवीन सिंबल ह्या इलेक्शनाक तुमकां पळोवंक मेळटा, तो म्हणजे नाल्ल. नाल्ल आनी वळें. ह्या सिंबलाचें मातशें तकलेन घेयात, मातशें सिंबल लक्षांत दवरात. कित्याक आमकां हातीक मारपाची संवय आहा, नाजाल्यार आमकां कमळाक मारपाची संवय आहा. दोनूच संवय आमकां. सो सडनली नाल्ल आयिल्लो आसा. सो तुमकां जर चेंज जाय आनी तुमकां जर फुडार तुमचो बरो जाय गोंयकाराचो, जाल्यार विजय सरदेसाय आज जो पर्रीकर काम करतालो तें काम विजय सरदेसाय आज विधानसभेन करता. तुमकां विधानसभेन टीव्हीचेर दिश्टी पडटा कामकाज, नाल्यार मोबायलाचेर दिश्टी पडटा, जाल्यार विजय सरदेसाय पोट तिडकीन गोंया बद्दल उलयता. म्हणून आज हांव ह्या मंचाचेर गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या मंचाचेर उबो आसा. आतां जाला कितें, अलायन्स जवळ जवळ जावपाचें आसा, अजून एनावन्स जावना. काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी हें अलायन्स युती ही जावपाची आसा. पूण अजून ताचें अनाउन्समेंट ऑफिशियली जायना. ताच्या मदीं आत्तां म्हाका एक मोबायलाचेर फोटो दिश्टी पडलो. कांय आमचे मित्र आसा जेंकां दिसता की आपुणूय एमएलए जावचो, जे एका पार्टीन आशिल्ले, आज ते हळू दुसऱ्या पार्टीन गेले आनी तेका इच्छा आसा की आपुणूय एमएलए जावचो. पूण एमएलए जाता जाता काँग्रेस आनी जर गोवा फॉरवर्ड पार्टी एक जाता आनी जर बीजेपी अगेन्स्ट आमी एकठांय झगडटा जाल्यार आमची ताकद वाडटा. म्हणून हांव म्हाज्या त्या मित्राक सांगूंक सोदता की बाबा रे फूट घालूं नाका. आनी तुमकां लोकांकूय सगळ्यांक सांगता, तो सांगता म्हणून गजाली आयकूं नाका. कित्याक आमकां एकठांय रावपाचें आसा, आमकां बीजेपीक डिफीट करपाचें आसा. हें आमची एम आसा. हांव सांजे सगळे लोक हांव आयकता की थोडे लोक एमएलए बरोबर आसा, हेजे बरोबर आसा, पंचायत एमएलए बरोबर आसा. अरे बाबानो, गोंय सांबाळुया. ते एमएलए मागीर पळोवया. कामां तुमची व्हडलीं कामां काय करना. पंच आनी सरपंच गांवचो कितें व्हडलो विकास काय करना, एक तेंच्या लिमिटा प्रमाणे ते करता. पूण ना म्हजी कामां करचो ना म्हणून हांव एमएलए बरोबर आसा. पूण कामां कसलीं आसा? रस्ते करपाचे, बारीक बारीक आनी कितें करपाचें कामां जातात. तो एमएलए आसलो म्हणून जाता, नाय आसलो जाता. सरपंच बरो जर सरपंच आपुणूच करून हाडटा काम. व्हडलें काय एमएलएचीच गरज जाय अशी ना. पूण आज हो एमएलए तुमचे बरोबर काल काँग्रेसीन आशिल्लो तो एमएलए माकड कसो उडकी मारून आज बीजेपीन आसा. मागीर तुमी खंय आहा? तुमी खंय आसा? तुमी तेजे बरोबर काम करपी मनीस काल आज तो थंय गेला आनी बीजेपीची तत्वां तुमकां पडटा. जे कोण पंच आनी कोण आसा पळय, तुमी काँग्रेसीचे मनीस म्हणून काँग्रेसी बरोबर रावल्ले जाल्यार ते आज तो बीजेपीन गेलो. सो म्हाका कितें दिसता की फुटाफूट ना जावची आनी आमी एकठांय रावचे. म्हणून हे कोण कोण आतां फोटो घातल्या पळय तितून खूब मनीस दिश्टी पडटा फोटोवार. देवळांनी गेल्या, चर्चीनी गेल्या आनी आज ते मॅसेज धाडून सोदता की आमी रावपाचे आसा, काँग्रेस मारली जग. काल काँग्रेसीन आशिल्लो मनीस आज तो एक मॅसेज सोडटा काँग्रेसीक, तुमी मारले जग, आमी रावपाचे आसा. पूण हो रावतलो कित्याक? फोडटलो कोणाची मतां? फोडटलो आमचीच मतां न्ही, काँग्रेसीची मतां फोडटलो, गोवा फॉरवर्डाची मतां फोडटलो. आनी फायदो कोणा जातलो? फायदो बीजेपीक जातलो. सो त्या मनशा बरोबर त्या मनशाचें आयकुपाचें काय ना आयकुपाचें? तुमच्या मोबायलार आयला आसतलें खूब फोटो. तो कुमारजुव्य गांधी कडेन भायर रावन फोटो काडला.
सो ह्या मनशाचें आयकुपाचें काय ना आयकूप, आपल्या स्वताच्या फायद्या खातीर तो लोकांक यूज करता की ना काँग्रेस दिना जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट रावतलो. अरे इंडिपेंडंट रावन करतलो कितें? तुमी पडटलो आमकां उडयतलो न्ही. सादी गजाल, सिंपल लॉजीक आसा. म्हाका 40 वर्सान कितें राजकारण शिकला हें गणीत आसा की हांव तूं दोग जाण झगडत, तिसऱ्याचा लाभ म्हणटा, तिसऱ्याक फायदो जाता. सो हे सगळ्या लोकांक हांव सांगूंक सोदता की विचार करा. विकी बरोबर आज आमी फूल ताकद लायिल्ली आसा. विजय सरदेसायान गोवा फॉरवर्ड पार्टीन ताकद लायिल्ली आसा. प्रत्येक कडेन तो भोंवता ते तुमकां लोक दिश्टी पडटा. तुमी आज मोठ्या संख्येन हांगा हें आयकुपाक आयिल्ल्या. सो एक तकलेन दवरा की ताणें सामकी शेपडी धाडायल्या सारकी की तेका कितें आसा, तेका तिसऱ्याक फुडें करता तो आनी तेका फाल्यां एमएलएची स्वप्नां पडटा. तो तिसऱ्याक धुकलता फुडें. हांव म्हणटा कितें, राजयोग म्हणटा तो हांगा बरयल्लो आसता. हांगा खंय बरयल्लो आसता, तो इनबॉर्न तुज्या नशिबान तो आसपाक जाय. राजयोग, तुका एमएलए जावपाचो आसा जाल्यार राजयोग आसपाक जाय. म्हाका पर्रीकारान म्हाका 25 वर्सांचो आसतना कल्पान सांगलेलें की तयारी करा, तुज्या आमी तुका आमी इलेक्शनाक दवरपाचो आसा. म्हाका मागीर पर्रीकारान सांगलें, जेन्ना मडकयकार काँग्रेसीन गेलो तेन्ना म्हाका पर्रीकारान सांगलें तयारी करा, तुजे विचार चल्ला. पूण हांव अजुनूय हांगा सादो मनीस म्हणून तुमच्या मुखार उबो आहा. एका म्हणटा राजयोग म्हाका ना म्हणून हांव हांगा आसा. सो शेपड्यो बेश्ट धाडायले म्हणून जायना, तेका राजयोग लागता. हे आमच्या महिमा हांगा बसला. हे झडपी जालें. एका कोण म्हणजे व्हडले ऑरा अशें नाल्यार व्हडलें कोण तरी बिझनेसमॅन अशें कांय ना तें. पूण सडनली ताका चान्स जालो, तें झडपी जालें. कित्याक तेज्या नशिबान तें बरयलें आशिल्लें. सो हांव ह्या मनशाक सांगूंक सोदतां, बाबा रे शेपडे धाडायले म्हणून आमदार जायना. सो बेश्टो फूट घालूं नाका. आमी सगळे एकठांय रावया. फाल्यां तुज्या नशिबान आसा तुका मेळटलें. खंयच्यान तरी देव वाट दाखयता, तुज्या नशिबानूच आसपाक जाय. तुजें ऑटोमॅटीक तुका देव फुडें काडटा. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां इतलें की फुटाफूट नांव करूंक दिवपाक काँग्रेसीचें जर अलायन्स आमचे बरोबर जालें जाल्यार सगळे काँग्रेसीच्या जे कोण काम करता, मेन गांवांत मेन काम करपी आसता, त्या सगळ्या लोकां कडेन बुथार काम करपी आसा, नाल्यार ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, नाल्यार आनी कोणूय आसा, त्या सगळ्या लोकां कडेन हांव एक काळजांतल्यान एक रिक्वेस्ट करता. गोंय सांबाळपाचो विचार आसा. आमी इलेक्ट जावन येवपाचो विशय ना, पूण गोंय सांबाळपाचो विचार आसा. फाल्यां विकी समज निवडून आयलो जाल्यार व्हडलें अशें कितें तरी करतलो अशें ना. ताका एक लिमिटेशन आसा. तांकां फंड थोडे मेळटा, त्या फंडांतल्यान कितें जाता तें तो करतलो. पूण ताज्या फाटल्यान जो मनीस आसा, ताज्या फाटल्यान विजय सरदेसाय खामो कसो उबो आसा. फाल्यां जर सांतिस्त तो कितेंय प्रश्न आसत आनी तो जर विधानसभेन काडपाक जाय जाल्यार आमी विजयाक सांगतले, बाबा हे प्रश्न आसा, दिवाळेचो प्रश्न आसा आमी ते सांगतले, कुमारजुंचो प्रश्न आमी ते सांगतले, बाबा रे हो प्रश्न आहा, उदकाचो प्रश्न आहा, लायटीचो प्रश्न आहा, कसलोय प्रश्न आसूं. फाल्यां आमकां एक आमच्या बरोबर आमदार आसा आनी इतलें आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमचो जो कुमारजुंचो आमदार आसा तो विशय कांय काडिना. कित्याक तो गव्हर्मेंटान आसा, तो गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलोवंक शकना आनी तो उलयना. पूण आमचो विजय सरदेसाय जेन्ना आमी सांगतले की बाबा हे सांतिस्ते प्रॉब्लेम आसा, हे प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय, गव्हर्मेंटाक प्रश्न कर आनी तेजें उत्तर घे, आनी विधानसभेन जें कितें उलयता तें करचेंच पडटा, अशी प्रथा आसा. सो म्हणून तुमकां सांगता, येता ते 20 तारखेक म्हजें भाशण लांबलेंशें दिसता म्हाका, पण एक जबाबदारी दिल्ली आसा. तो वाटेर आसा, खंय तरी शिरकला खंय. बाबा तूं उलय, पूण उलयता तें पडटा अशें दिसता म्हाका. पडटा सारकें हांव उलयतां. हांव काय गैर कांय उलयना. हांव जें कितें उलयता न्ही तें पडटा सारकें उलयता तुमकां. सर काँग्रेसीच्या सगळ्या लोकां कडेन हांव मागतां की जर अलायन्स जालें, आज एखादी रातचें एनावन्स जातलें, सकाळच्यान मिटिंगो चालूच आसा, जाल्यार हे गोंया खातीर, गोंय सांबाळपा खातीर सामको काळजाच्या सामको जवळचो विशय आसा. गोंय आमचें गोंय हातींतल्यान सुट्टा हें आमकां कळटा. हें गोंय आमच्या हातीन उरचें, उरलां तें तरी उरचें. कळ्ळें. काल कोण तो सिंग काय कोण तरी दाणे बिणे घेवन हे मोबायलाचेर दिश्टी पडटा आमकां व्हिडियो. दाणे घेवन तो गोंयकार, तो ओनर आनी तो पार्टनर. आमच्या गोंयकाराकूय अक्कल ना, त्या दिल्लीवाल्यांक पार्टनर करून घेता पयशां खातीर. कळ्ळें. आनी तो आतां राजा म्हणटा, आपुणूच ओनर म्हणटा.
तूं भायर सर म्हणून तो दाणे घेवन काल व्हिडिओ असो ओपनली तो दाणे घेवन कोणाक भिनासतना तो दाणे घेवन ते अटॅक करता ताका. हें कित्याक जाता जाल्यार हो नागकारचो कातरो जो गव्हर्मेंट आसा तो गव्हर्मेंट बाबा गोंयकारांक सांगुया. थंय चड ना कोणाक तरी एक फॅमिली आसा, ती फॅमिलीक तो कोण तरी बक्षी काय कोण तो सतायता, तो मद्दी तो मणकार आसा आनी भायली सगळी प्रॉपर्टी तेणें घेतलेली आसा, ताका वाट तो बंद करता. पूण गोंयकाराक सांबाळपा खातीर आमकां आदार कोणाचो ना. आमकां कोण सांबाळटलो? फाल्यां तुमच्या घरान घडूंक शकता ही गजाल, तुमच्या सायडीक घडूंक शकता ही गजाल. खंय तरी कोण तरी आनी खंय तरी एक बाबडो मेलो, ताका धक्को दिलो, उडयलो, कितें जालें ते प्रॉपर्टी खातीर. हे प्रॉपर्टी खातीर सामके राक्षस कशे हे आंगार येता आमच्या. आनी आमचे गोंयकार सादे लोक. सो फाल्यां आमकां राखतलो कोण? आमची काळजी कोण घेतलो? गव्हर्मेंट तर फक्त कमिशन खावपाक पडला. गव्हर्मेंट उलट कित्याक एक्शन घेना की तेंचे कडच्यान बॅगां गव्हर्मेंटाक पयलींच पावल्ली आसता. सो गव्हर्मेंट एक्शनूच घेवपाक सोदना. सो हे सगळें जर बंद जातलें न्ही जाल्यार विजया सारको मनीस थंय गव्हर्मेंटान आसपाक जाय. तें करतलो जाल्यार विकीक आज निवडून दिलो जाल्यार फाल्यां आमी एक पावल फुडें मारून आमी विधानसभेन प्रयत्न करूंक शकता की हांगासरलो आमदार आसतलो तो गोवा फॉरवर्डाचो आसतलो. आनी तो गोवा फॉरवर्डाचो अशें आमदार जर वाडत, एक 7-8 आमदार जायत आनी विजय गव्हर्मेंटान आसत जाल्यार कितलेश्योच गजाली चेंज आमच्या गोंया खातीर जावंक शकता. कित्याक तो पोट तिडकीन थंय विधानसभेन उलयता. भावान आनी भयणानो, इतलें हांव उलयलो. तुमकांय म्हाका दिसना की तें पटलां कशें, पूण तुमी विचार करा. आज विकीक झेडपी जावंक जाय म्हणून हांव हांगा ना. हांगा विचार आसा गोंयचो. विकी जर झेडपी जालो जाल्यार विजयाचे हात बळकट जातले, घट जातले. आनी ते घट जाले जाल्यार विधानसभेन आमचो आवाज पावतलो. आनी विधानसभेन आवाज पावून एक दीस फुडलें इलेक्शन वर्साचेर आयलां. आमची ताकद वाडटली. आमकां त्या असेंब्ली इलेक्शनाक बरे फोर्सान वचपाचो बळ मेळटलें. आनी आमी तो आमचो आमदार निवडून हाडलो जाल्यार विजय खंय तरी फाल्यां त्या गव्हर्मेंटान एक बऱ्या पोझिशनार आसत जाल्यार एक होप. आमी सगळे जगता त्या आशेर, फक्त आशा घेवन जगता. आमी कितें तरी फाल्यां बरें जातलें म्हणून जगता. म्हणून हांव म्हणटा म्हज्या आयुश्यांतलो निमाणो अंक, नाटकाचो निमाणो अंक. हांव 60 वर्सांचो जाला. म्हजें आयुश्य कितलें आसा तें म्हाका खबर ना, पूण म्हाका दिसता की फुडले पिळगे आहा पळय, आमची फुडली पिढी आसा, त्या पिळगेक आमी कितें तरी दवरचें जें आमकां जाणट्यांनी दिल्लें तें आमी कितें तरी तेंच्या खातीर सांबाळून दवरचें. म्हणून हो एकूच विशया खातीर हांव ह्या म्हज्या सिनियर सिटीजन जावपाच्या वाटेर आशिल्लो. हांव त्या लायणीर आसा. हांव तेन्ना म्हाका एक कळकळचें दिसता की हांव तुमकां उलो मारता सगळ्यांक की आमचें गोंय राखपाचें एक प्रयत्न आसा. त्या खातीर येता ते 20 तारखेक ह्या नाल्लाक शिक्को मारा. आतां बटन दामपाचो ना, हे खेपी शिक्को मारचो पडटलो. मॅन्युअल आसा सगळें. सो नाल्ल हो लक्षांत दवरा. कित्याक तो तुमकां सांगलो हांवें, पूण तो नाल्लाचेरूच शिक्को मारा. कित्याक दुसरें कोणूय सांगता न्ही कितें तुका, अरे ना आमकां तिकेट मेळना, आमी रावल्या सेपरेट बी, तें आयकूं नाका. कांयच फुटाफूट करूंक दिवं नाका. ते कोण आसा तांकां जाल्यार तुमचे बरोबर हाडा. कोण तुमकां सांगता ताकाच तुमचे बरोबर घेवन येया आनी नाल्लार मारूंक लाया. सो ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. आनी म्हजे कडेन सांगपा सारकें कांय ना. हांव खूब उलयलो आनी ह्या म्हाका म्हाजे वयल्यान हे म्हजे शब्द तुमकां सांगूंक दिले. मनांतली तळमळ हांव तुमचे मुखार दवरली. इतलें सांगून येता ते 20 तारखेक आमच्या विकी बाबाक हे नाल्लार वोट मारून भरघोस मतांनी तुमी विजयी करतले अशी आशा बाळगता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाब अभय रायकर. तसोच आतां एडवोकेट सिद्धेश वळवयकर ताचे थोडे अनुभव, सुदेश वळवयकर ताचे थोडे अनुभव आमकां माचयेर करतलो. नमस्कार सगळ्यांक जमलेल्या माचयेर आनी आमचे ग्रामस्थ सगळे. कित्याक आज पासून जे पळय घडटा पळय न्हू ते तुमी प्रत्यक्षान पळयता कितें घडटा. तुमची प्लॅनिंग कितें आसता आनी प्लॅनिंगा प्रमाणे वयता काय प्लॅनिंगाच्या भायर वयता हें तुमी पळयता. आतां हांव एग्जाम्पल घेता. जे पळय आतां जॉब विकले जाता पळय ते विकले जाता कोणाक? गोंयकारांक तर मेळत ना ते. आतां जॉब कोणाक वयता जास्त?
हे सिंधुदुर्ग बी आनी महाराष्ट्रात बी जे पळय आसा लोक पळय न्हू, हे कोणाचे मनीस आसता, हे सीएमाचे मनीस. तेन्ना जॉब बीन हे तुमी कितलेय प्रयत्न केले न्हू, आनी कितले तुमी इंटरव्यू दिले, तुमचे जर इन्फ्लुएन्स ना आनी जो कोण हायब्रिडर ना न्हू ताका जॉब मेळपाचेच ना. आता हेच चाललेलें आसा. आता अभय बाबान आमकां एक सांगलें, एक प्रॉपर्टी हांगा इशू जालो म्हणून, ती कारापुरा ती सांखळे, ती कारापुरा सांखळे पळय ती प्रॉपर्टी इशू जालो पळय न्हू, ते म्हाजे क्लायंट आसलेले, ते म्हाजे क्लायंट सालेलकर ते. आनी ही प्रॉपर्टी कोणाची जाणा, ही प्रॉपर्टी दुबयचे डॉक्टर आसा पळय वास्को, तेजी प्रॉपर्टी ती, आनी 50,000 स्क्वेअर मिटर ती. आनी हे वासंती सालेलकर म्हणटा पळय ते पयलीं पासून टेनंट, तेजो बापूय टेनंट. आतां बापूय एक्सपायर जाले नंतर ते बापाय बरोबर काम करताले. इवन ते माडार बी थोडोसो नार बी काडपाक सगळें कामूच ते करताले, A to Z करताले. आनी अशें दादल्या भाशेन इतले झगडले केसीन पळय ते. आनी एकदांचें काय म्हणपाक आपण आनी प्रॉपर्टी आपण घेतलेच आनी ते कायद्या ताका मेळटली आसलेली. आनी हेंच्यानी खूब ट्राय केली ताका कशें करून ताका सोपोवपाचें. तेंची एक बांय आसा थंय, आनी स्पेशलाक म्हणून हांव गेलो थंय. घर बीन व्हडलें ना, सादें घर आसा. आनी बांय आसा सायडीक पळय न्हू, ती धाकटी आसा. एक 2 मिटराचें ताका पाणी लागता आनी बरें पाणी फ्रेश सारकें, आनी सकयल ती न्हंय व्हरपाक. तेन्ना ताका तो मारपाक जाय म्हणून हेणें कितें केलें, तितून हाडून विश घातलें आनी पोटॅशियम सायनायड, ते स्ट्रॉंग विश. आनी घालना फुडें ते पाणी बीन हे आसलें पळय, कलरलेस आसलें पळय, ट्रान्सपरंट आसलें पळय, ते सगळें ब्लॅक जालें. जेन्ना ब्लॅक जाता इतल्याक तांकां कळ्ळें हितून कितें तरी जालां म्हणून भानगड. आनी 2 जाणां रावता तितून, एक व्हडली भयण आनी एक धाकटी भयण ही, आनी 2 जाणांची अनमॅरीड. आतां हे अनमॅरीड आनी हे आतां प्रॉपर्टी झगडून आमचे कडेन हें करता, एकटे टॅकल करता ते. आतां जवळ जवळ 25-20 वर्सां जालीं झगडटा ते. आनी आतां लास्ट फायनल डिसिजन जावपाचें आसलें, ते टेनंट डिक्लेअर जावपाचें. आतां टेनंट जर एकदा ते डिक्लेअर जाले न्हू, ताका मागीर ही प्रॉपर्टी मेळची ना न्ही. दुबयचे डॉक्टर म्हणटा ताका. आतां हाका कितें करपाचें, ती ऑर्डर जावच्या पयलीं हाका सोंपोवपाचें म्हणून कोणाक केलें, हें केलें, सुपारी दिली ते आवटसायडर सगळे. आनी ही प्रॉपर्टी आतां आपल्याक मेळूंक जाय म्हणून हाका खूब पर्चेजर येयले, आनी दिल्लीवाल्यांनी सगळे आवटसायडर आनी पोट्यांनी ऑफर जाली. इवन ताका वॉटर कनेक्शन आसलेलें पळय ते घराक, तेवूय डिस्कनेक्ट करून उडयले. मागीर एकदांचें ताका स्वतान ताका सोंपोवपाचें म्हणून, पूण काय आयकनासलें. ते आमच्या घरा कडेन सुद्दां येताले, कितें जालें ताका सांगतालो तूं घरा कडेन यो. मागीर ताका हांव सांगतालो त्या प्रमाणे आमी फुडें हें करुया, आनी त्या प्रमाणे हांव तेजें हें करून ताका कनेक्शन घेवन परत हें करपाक केलें बिचोले. मागीर बिचोले बी तेजे हें आसलें पळय, इंजिनियर बी आसलें पळय, तांकां सगळ्यांक ताणें तें पयशे खावन पुलिसांक पयशे पुलीस बी एक्शन कांय घेना. आनी म्हणटा तुमचो इशू आसा हितून कोर्टान, तुमी कोर्टान पळया. मागीर कोर्टांतल्यान आमी तेजेर हें सुद्दां हाडपाचें केलें, स्टे हाडपाची गेली. स्टे हाडले तेन्ना एकदांचें आमी तें बंद केलें. आतां तेजें कशेंच साधना. मागीर तेंच्यांनी तें आतां हेका सोंपोवपाचो हेजे शिवाय मार्ग ना म्हणून तेंच्यांनी तें आपले प्रोसेस स्टार्ट केलें. आतां हांव सांगूंक कितें सोदतां, हे गोंयकारपण आसा पळय न्हू, गोंयकारपण ऑलमोस्ट सोंपलेलें आसा, सोंपोवपाक येयल्ले आसा लोक. आनी हे जबाबदार कोण तेका, आमी गोंयकारूच. घरां आमची, गोंय आमचें घर, पूण आतां घरकार कोण जाल्लो आसा, आवटसायडर. ते आतां फुडें सुद्दां न्हू, आतां इलेक्शनाक रावन सुद्दां सगळें कॅप्चर करपाक सोदता. आनी ते कॅप्चर करतले. जर आमी जाल्यार रावले ना आनी आमी जर जो बरो कॅन्डिडेट आसा ताका जर सपोर्ट केलो ना न्हू, हें जातलेंच फुडें. आनी आमी तरी आतां बरें जगता, बरें रावता. फुडलें आमचें पळय पिढी आसा पळय न्हू, आमची भुरगीं बी फुडलीं बी आतां आसा पळय न्हू, तांकां खूब सपोर्ट जावचें पडटलें. तेन्ना हो रायट टायम आसा. आमी कॅन्डिडेट पळोवन आनी पार्टी पळोवन आमच्या गोंयच्या हिता खातीर कोण करूं शकता बरें, तेन्ना ताका आमी सपोर्ट करून आनी तेज्या बरोबर रावन आनी ताका आमी आमचो तेंको दिवन ताका आमी वयर काडचें हें आमी लक्षांत दवरून आमी काम करपाक जाय. ना जाल्यार अशें जातलें शेवट गोंयकार उरपाचें ना आनी गोंयकार म्हणून गांव आमचो स्टेटूय उरपाचें ना. तेन्ना म्हाका आनी चड सांगपाचें तुमकां दिसना, तुमकां पयलीं सगळें खबर आसा. परत परत सांगा म्हटलें तें परत तुमकां तें आयकुपाक मातशें जातलें. तेन्ना आनी हांव सांगिना, इतलें म्हाजे 2 शब्द तुम्हाला बंद करता. देव बरें करूं ॲडव्होकेट सुदेश वळवयकर. आता आपली थोडीच उतरां घेवन
आमचे एक्स सरपंच एक्स व्हीआयपी महिमा देसाई तुमच्या मुखार थोडीशी उतरां धरतले. आजच्या गोवा फॉरवर्डाच्या मिटिंगेक तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आनी माचेर आमचो विकी बाब आसा, तशेंच आमचे खोर्लेचे सरपंच गोरख बाई, तशेंच बाकीचे पंच मेंबर आनी अभय बाई आनी बाकीची सगळी आनी तुमी सगळे, तुमकां सगळ्यांक शॉर्ट नोटिसेन सुद्दां तुमी सगळे हांगा येयली, तेका लागून खूब मना काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा पयले फावटी. आनी दुसरें म्हटल्यार तुमी जशें आमच्या उरल्याक आयज हांगा येयले तशीच कमी आसूं, म्हाका दिसना कमी आसा, खूब जाली. आनी तुमच्या बरोबर येता त्या डिसेंबराच्या 20 तारखेर इलेक्शन डिक्लेअर जाल्लें आसा. मत आमकां नाल्लाचेर मारपाक जाय. सकाळी फुडें नाल्ल फोडपाचो, तेन्ना आमकां याद जातली की आमकां नाल्लाचेर मत मारपाक जाय म्हणून. आपल्या बरोबर आयज तुमी कमी आसली न्हू, आपल्या बरोबर आपल्या शेजारणी, आपल्या फ्रेंडाक भायर काडा. चल आमी मत मारून येवया, नाल्लाक मत मारून येवया. कित्याक जाल्यार तेका सांगा की कितें तरी चेंज घडोवपाचें आसा. सगळे म्हणटात कितें तरी चेंज करपाचें आसा. पळोवया कितें चेंज जाता. आनी हे चेंज तुमकां बेगीनच्या बेगीन दिसतलें. जर आमकां चेंज घडोवपाक जाय जाल्यार आमच्या बरोबर आमी मत मारपाक वयता तेन्ना आमच्या बरोबर दोगांक घेवन वचपाक जाय आनी तेंकांय सांगपाचें तुज्या शेजाऱ्यांक भायर काड आनी सकाळी फुडें भायर काडून तुमी मत मारून येवपाचें. सांजचें रावनाकात, सांजचो आमकां टायम मेळचो ना. आनी कित्याक टायम मेळचो ना, आमी सांजच्या टायमार आमी बाकीच्यांक भायर काडपाचें, फोन करून जावं तेंगेर वचोन चल मत मारया, तेंय बी नाल्लाचेर. आमचो सिंबल नाल्ल आसा. कितें तरी चेंज करुया. सरदेसाई बाई म्हणटा चल या फुडें, फाटीं रावनाकात. आतां फाटीं वळोन पळोवपाचें ना, फुडें चलत रावपाचें. चल या फुडें कितें तरी चेंज घडोवया. आनी हो चेंज घडटकीर परतूय हांव तुमच्या मुखार उबें रावन सांगतलें हो चेंज आमी घडोवन दाखयलो म्हणून. तुमी म्हाज्या बरोबर रावतली, आमच्या बरोबर शेवट पर्यंत अशीच रावतली. आनी विधानसभेचें जें इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनान चेंज जातलो. आनी हो चेंज केन्नाच्यान सुरवात जातली? डिसेंबराच्या 20 तारखेक जेन्ना आमी मत मारतली. चिंतपाचें की फाल्यांच्यान आमचो चेंज जावपाक सुरवात जाली. आमी भरघोस मतांनी जुंयाच न्हू, आतां म्हाजी फ्रेंडां पोल्ले आसा, दिवाडे आसा, करमळे आमकां लागना, कुमारजुंय आसा. सो सगळ्यांक आमी खंय खंय फ्रेंडां आसा, कित्याक महिला मंडळाच्या ग्रुपांनी आमी सगळ्यांक इनवॉल्व आसा. खंय ना खंय तरी वयता, खंय ना खंय तरी मेळटा. सो म्हाका दिसता की तेंकां आमी थंय फोन करून सांगुया आनी हो चेंज घडोवपाक आमी पयलीं उबे रावया. हांव पयलीं उबें आसा. तुमी म्हाज्या बरोबर आसा? तुमी विकीच्या बरोबर आसा? आमच्या सगळ्यां बरोबर आसा? थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं महिमा. आता आपली थोडीच उतरां घेवन आमचो खोर्लेंचो सरपंच गौरव केरकर तुमच्या मुखार. गुड इव्हनिंग. आताच माझ्या फुड्यान महिमा देसाईन तुमकां सांगलें की सकाळी फुडें उठाय आनी पयलीं मत माराय. कित्याक तेणी सांगलें? इलेक्शन हो खरो म्हणल्यार डेमोक्रेसीन एक फेस्टिवल. आमी उत्सव म्हणटा. उत्सव म्हणजे आपलो रायट्स ताका दिवपाक मेळटा, आपल्या रायट्सा प्रमाणे तुका उलोवंक मेळटा, सगळ्यांक अधिकार मेळटा, उमेदीन करूंक मेळटा. पूण आयज जो सरकार चलता, गोंयांत सरकार चालू आसा, सेंट्रलाक सरकार चालू आसा, हो आमकां लोकशाहीचो आसा, डेमोक्रेसीचो आसा, सोशलिस्ट आसा ना, डिक्टेटरशिप कळटा. हे तांकां जाय दिसत की हांगा वोटींग जाली आसा, कितें तरी बिगड करून ती हें आसा तें बंद उडयतले, जेणे करून तो निवडून येवंक जायना. कितली कारस्थान धरलेली आसा तुमी पळयलें आसतलें. आतांच अभयान सांगलें आनी तुमी पळयलां बी जे हारबोरा जो आयज ते क्लबान जो उजो लागला, आयज ते उलोवंक गेले ते डेमोक्रेसी उलोवंक मेळना, उलोवपाक सोडिना. आयज अधिकार आमकां मेळना.
अरे लोकशाहीन आमकां खंय उलोवपाक मेळटा. ही जाहीर सभेन आमी उबे रावन हांव उलोवंक शकता, तुमी उलोवंक शकता, हो अधिकार दिल्लो आसा आमकां. आयज अधिकार आमचो प्रत्येक कडेन आमचो अधिकार काडून घेता. खंयच आमकां उलोवपाक मेळना. 5 जाण या, 4 जाण या, 2 जाण या. अरे खंय चल्ला हें कितें? अरे लोकशाही प्रत्येकाक आपलो रायट दिल्लो आसा. रायट टू वोट हो लोकांचो सरकार, लोकांनी दिल्लो सरकार, लोकां खातीर सरकार आसा हो. लोकांनी तुम्ही प्रत्येकाने आपलो आपलो आवाज आपलो रायट जावंक जाता. आयज तुम्ही पळयला ह्या सरकारान जी डेमोक्रेसी काय उरलेली ना. अभयान खुबश्यो गोष्टी उरल्यो. गोंयकारपण ना. आयज तुम्ही पळयला बाळासाहेब बाजारात वचाय आमकां हिंदीन उलोवचें पडटा. मार्केटान वचाय हिंदीन नुस्तें उलोवचें पडटा. गोंयकारपण खंय उरलें? विजय सरदेसायचो आमचे प्रबंधक गोवा फॉरवर्ड म्हणजे गोंयचे हुशार लोक फुडें व्हरपाक जाय. आमी त्या लोकांक फुडें हाडपाक जाय. आयज ज्या प्रमाणे तुम्ही पळयला या कुमारजा मतदार खुबश्यो पार्टी घेवन गेल्यो. MGP आसली, काँग्रेस आसली, BJP येयली आनी कितल्योश्यो पार्टी बारीक बारीक कॉन्टेस्ट केला. गेल्या फावटी हांव बी कॉन्टेस्ट करतालो आम आदमी पार्टीन. हांवें जिल्हा पंचायती इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले. तेच्या बरोबर हांवें विधानसभा इलेक्शन कॉन्टेस्ट केले आम आदमी पार्टीच्यान. थोडे लोक म्हाका खुबशे लोक हांगा सातिस्तेचे वळखताय बी. सांतिस्ते लोक खूप हुशार. तुम्ही पळयला की सांतिस्ते हो गांव एशिया खंडान एक रिचेस्ट आयलँड. आमच्या खोल्लेन जागे विकपाचे चडांतर जागे सांतिस्ते लोकांनी घेतलेले आसा. मार्सेलान जागे डेव्हलप जाले सांतिस्ते लोकांनी घेतलेले आसा. खांडोळात डेव्हलपमेंट केले ते सांतिस्ते लोकांनी घेतलेले आसा. ओल्ड गोवा जाले सांतिस्ते लोकांनी घेतलेले आसा. पूण आयज तुम्ही पळयला जे लोकांक जागे उरला आमच्या गोंयकारांक जागे उरला. दिल्लीच्या लोकांनी हांगासर कॉम्पिटिशन करून रेट वाडलेलो आसा. गोंयकारांक जागे उरूंक ना. आयज सगळे कडेन मार्केटान वच बाकीच्या खंयच्या वच सगळ्या फिल्डान बाकीच्या सगळ्यांनी जागा सगळी आपले आपले ऑक्युपाय करून घेतलेली आसा. आमी विचार करपाचो प्रश्न आसा. ज्या प्रमाणे आता विकी जी सुरुवात केली म्हाका दिसता आमची चौथी का तिसरी मिटिंग पहिली खोल्ले जाली. त्याच्या बरोबर दिवाडे जाले सांगतात दिसतो. बाकीचे आमच्या भागात कॅन्डिडेट अजून काय केलेले ना. ऑलमोस्ट कुमारजा म्हणजे खोल्ले जिल्हा पंचायतीक 22,000 वोटींग आंकडो आसा. तितून खोल्ले गावात माझ्या 5,505 वोटींग आसा. त्याच्या बरोबर ओल्ड गोवा आसा 4,800. त्याच्या बरोबर कुमारजुव्यान आसा 4,500 वोटींग आणि दिवाळीची दोन्ही पंचायती मिळून 4,500 आंकडो येता. आणि त्याच्यानंतर लास्ट येता सांगलीचे 3,300 आसपास. हो खेळ आसा जो फक्त राजनितीचो खेळ आसा. आम्ही कसो कोणा निवडून हाडपाक जाय ती पळया. कारण ज्या प्रमाणे विकीन सुरुवात केला आम्ही मॅक्झिमम लोकांकडे वोटिंगाक पावल्ले आसा. आमचो विजय म्हणजे विकीचो विजय हो नक्की आसा. ह्या फावटी गोवा फॉरवर्डाचे हांगासर नक्की लागतले. ज्या प्रमाणे आम्ही कार्य करता लोकांकडे कॉन्टॅक्ट करता लोकांचो आमकां पाठिंबा मेळटा. हांवें तर आमच्या म्हाजो पूर्ण पाठिंबा खोल्ले पंचायतीच्यान पूर्ण पाठिंबा ताका दिला. ज्या प्रमाणे तिथे काम चलता विजय सरदेसायचे काम चलता. एक मदींच आयज 40 जाणांचो बाकीच्यांक सगळ्यांक खाता. आमी म्हणटा वन मॅन द करेज मेक्स मेजॉरिटी. जो हिंदीन उलयता आयज तो जिखता. आयज गोंयांत आमकां कोण जाय आपलो गोंयकारपण फुडाकार घेवपी जाय. आमकां एक बरो उमेदवार मेळ्ळो आसा विकी परब जो गोंयकारांक आनी गोंयांक खरो जायो. आयज खंयच्याच कंडिशन पळयना तेणे बेधडक जे हांगासर हे केले. हांगासर एक्चुअली आमचे गोवा फॉरवर्डाचे कांय मेंबरूय नासले. थोड्याच वेळान आमचो पार्टीचो प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय येता हांगासर. ताका आमी गोवा फॉरवर्डाचो सगळ्यांनी मोठ्यान तालयो मारच्यो. विजय सरदेसायक वेलकम करचे. खोडेकांत खांबो विजय सरदेसाय जो गोंयकारां खातीर कितलोच वावुरता. विजय बाब चल फुडे. आमी आसा फाटल्यान तुज्या. या फुडे. आमचे विजय सरदेसाय वेलकम करता.
तशें पळोवंक गेल्यार जिल्हा पंचायतीच्या मेंबराक व्हडलोसो काय मेळना. पंचायतीक हांव सरपंच आसा, पंचायतीक असो रायट तसो दिल्लो ना. तरी पूण ती एक आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान एक घटना आसा, तेज्या प्रमाणे जिल्हा पंचायत मेंबर आसा आनी हो एक निवडणुकीचो भाग आसा. तेन्ना जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक आमचो उमेदवार विकी परब उबो रावला. 20 डिसेंबराक निवडणूक आसा. तुम्ही सगळ्यांनी गोवा फॉरवर्डाचो जो सिंबॉल नाल्ल आसा तिचो याद करून ताका भरघोस मतांनी निवडून दिया, मतां मारात भरघोस मतांनी निवडून दिया अशें म्हणून हांव 2 सोपयता. देव बरें करून गौरव बाब. आता मागतलो आमच्या भयणी ड्रिना लागीं 2 उतरां सांगून. काही बुरोवन हाडूंक ना आणि काही बुरोवन हाडूंक ना आणि ह्या पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्मार राबोवन 1-2 उतरां सांगपाकूय ते एक्सपिरियन्स ना. तरी पूण ते हितून काळजान आहा ते एक थोडें सांगूंक सोदता. आतां बीजेपी जायतो टर्म जालो, आमकांय खबर आहा लायक कितलो टर्म आनी कितलीं वर्सां बीजेपीन चलयली आनी बीजेपीक लागून आमी कितली साफर जाली. आमची गोंयची भुरगीं जायते शिकलेली आहा, ग्रॅज्युएट केला, मास्टर्स केल्या, जायते शिकल्यान ती. पूण आमच्या भुरग्यांक कामां मेवल्या नाय. आमचे गोंयचे एनवायरमेंटल पळय पावला ते आमकां सगळ्यांक खबर आहा. दुसरें कितली कामां जाल्या आमची बीजेपी हे जावन इलेक्ट जावन आनी कितें पासून ती कोत्ता ते आमी सगळ्यांक आमकां खबर आहा. दुसरें आतां तेंची एक नवी स्कीम येयल्या, म्हाजें घर. आतां म्हाजें घर तुजें घर तेका व्हॅलिडिटी ना. हांवें आयकलां तें तेका 6 म्हयने कितें व्हॅलिडिटी आहा दिसता. आनी आतां तेंचे एक हें फॉर्मां तुमकां बरोवंक जायना जाल्यार ते बरोवनूय बी दितात. आनी जायते फावट आमी आतां गव्हर्मेंट ऑफिसार आमच्या कामाक वयता तेन्ना आमी तर एक डेट घालूंक ना आनी तांकां तर सांगीत स्टाफाक मातशी तूं बरय ना, ते आमचें काम न्हू, ते तुमी बरोवंक जाय. ती एक डेट पासून ती बरोवंक सोदिनात. पूण आतां हे म्हाज्या घराच्या फॉर्माचेर ती फूल बरोवन दिवंक सोदतात. म्हाका दिसता हितूनय बीजेपी सरकाराक कितें तरी बेनिफीट आहा म्हणूनच तो करूंक सोदता आसतलो. कित्याक लोकांच्या बेनिफिटाक लागून केली जाल्यार ताका व्हॅलिडिटी आशिल्ली, ते चालूच आसताले. दुसरें आतां म्हाजें घर हेजे फॉर्म भरच्या पयलें म्हाका दिसता आमी चिंतपाची गरज आहा. आमच्या गोंयांत आमी सेफ आहा काय? आमचें घर रेजिस्टर करपाचें एक बरें आहाच, पूण आमच्या गोंयांत आमी सेफ आहा? आमच्या घरानूच आमी सेफ आहा काय? कित्याक गोंयांत आतां जायत्यो क्रायम्स जावं रॉबरीज, रेप केसीस जायते चालू आहा. एक टायम आसलो आमी पेपर पडटा तेन्ना आमी म्हणटाली जावं सायबा आमच्या गोंयांत सेफले कांय ना. आतां पेपर ते करीत जाल्यार एवरी डे आहाच त्यो केसी. जाल्यार आमी सेफ आहा? म्हाका दिसना आमी आहा गी म्हूण. जाल्यार आतां चड टायम म्हाका दिसता बीजेपीक आमी खंय तरी रेस्ट दिवंक जाय. आनी रेस्ट दितलो जाल्यार ते आमकडेनूच आहा. आतां रेस्ट तेका दितलो जाल्यार आमी कोणाक तरी फुडें काडूंक जाय. आतां सर विजय सरदेसाय फुडें सरला, तो आमकडेनूय मागता आमी फुडें सरपाक. आनी आमी फुडें सरतली जाल्यार आतां जिल्हा पंचायतीचे 20 तारीख इलेक्शन आहा. ताका कृष्णा परब विक्रम परब कॅन्डिडेट आहा. आमी ताका विकी म्हणून वळखता. सो म्हाका दिसता तेका आमी एक चान्स दिवंक जाय. कितें बरें जातलें वो आमकां चेंजीस जाय जाल्यार आमी ताका एक चान्स दिवपाकूच जाय. कित्याक चान्स दिना जाल्यार आमकां तें कळचेंय ना. आतां तेणे होल्ले दिवाडे
सगळ्याक तेणे कावर केले कॅम्पेनिंग करून आनी जुंयाय तेचे ऑलमोस्ट सगळे जाले. एक ल्हानविकायेन तो सगळ्याच्या दारान बॉल तेणे मागला आपणाक एक चान्स दियात, आपण जायते चेंजीस करतलो. आनी हांव आसलें तेच्या बराबर तो भोंवताना. तो एक खात्रीन सांगतालो आपण जर येयना पासून जाल्यार आपण तुमची कामां करतलो, आपण लागींच तुमकां, आपण शेजारी तुमचो म्हूण सांगलें तेच्या लोकांक. आपण कुमारजुंया रावता, आपण येयना पासून जाल्यार आपण तुमचें काम करतलो म्हूण सांगलें. आनी तेका जायत्या लोकांनी जायत्या भाशेची तेका तुमचे प्रॉब्लेम सांगली. मेन प्रॉब्लेम म्हणटा पळय तो जुंयेचे रस्ते. कोणाच्याच घरान भितर सरला तिका ते रस्त्याची खबर सांगूंक ना हें नासलें. लोक म्हणटालो आमचे जुंया रस्ते आहा ते हे बाबा खंयच ना, आमची बेडां दुखली, पांय दुखले, जायना. पण सद्याक तरी तेच्यान कांय करूंक जायना तें. आतां आमी तेका चान्स दिलो जाल्यार फुडें तो करतलो. आतां इतलो चेंज जालो आमचे रस्त्याक फोणकुलां पडोन, म्हणजे बायकी वचोंक जायना आनी सारकें चलोंकूय जायना. लोक पडोन मोडलो पासून आतांचे कोणाक खंयचो देव मेवलो म्हूण कोण जाणा. आतां मातशें काम करतात ते, इलेक्शन जालां न्हू लागीं तेका लागून. आतां दुसऱ्या वाड्याचें हांव नको, आमच्या पालमारान काम चलता ते तुमी काम पळयशात जाल्यार ते पॅच भरल्यात. हांव आयज सकाळीं म्हज्याच मम्मीक हांव म्हणटालें, फकाणां करतालीं आमी, आसले तेच रस्ते तरी बरे आसले. हे पॅच भरूंक आनी कित्याक जाय आसलो? हो कायलांडो तर घालीत जाल्यार ते उखलतले, ते घालना पळय ते इतले तेणी तें काम केलां. म्हणजे ते आतां दाखोवंक सोदतात आमी तुमच्या बराबर आहा. ते आतां आमी चिंतूंक जाय हे रस्ते ह्या टायमार कित्याक केल्या काय तेणी, तेंच्या फायद्याक केल्या वा आमच्या फायद्याक केल्या हे आमी चिंतूंक जाय. इतली आमी हे न्हू म्हणजे ते आमकां हे कितेंय सांगतले आनी आमी कितेंय तेंचें आयकतले, आमकांय चिंतपाक गिन्यान आहा म्हूण आमी तें चिंतूंक जाय. आतां तेंचे आतां हे सगळें सांगीत जाल्यार टायम पावचोना. आतां 20 तारीख इलेक्शन आहा, तेका तेच्या लिफलेटीचेर कृष्णा परब आहा, विक्रम परब आहा, आमी तेका विकी म्हणूंक वता. आतां हे सगळें इम्पॉर्टंट न्हू, इम्पॉर्टंट सिंबॉल. थिंगा वचोन विकी कोण, विक्रम कोण, कृष्णा कोण तें सोदपाचें ना, फकत नाल्ल सोदपाचो. आनी नाल्लाक आमी वोट करपाचो आनी तेका एक चान्स दिवपाचो. आतां विजय सरदेसाय तेका म्हणजे इतलो सपोर्ट करता आनी आमी जाणा एकलोच लायक सिनियर MLA आहा एसेंब्लीन, तो लोकां पासत झगडटा. हांव सदांच म्हणटालें टीव्हीचेर पळयता तेन्ना बरो कोणाकूय म्हणजे एकलोच झगडटा, बरो दिसता झगडटा पळय तो. पूण हांवें केन्नाच चिंतूंक ना तेच्या बराबर हांव प्लॅटफॉर्माचेर रावत केलें म्हूण. म्हज्या भुरग्यांक सांगतालें हांव, पिक्चर हिंदी पिक्चरान टायगर जिंदा है म्हणून पिक्चर काडलें. आमच्या फुड्यान विजय सरदेसाय आहा, पॉलिटिकल आहा, टायगर जिंदा है आमी तेका म्हणूंक जाता. सो तेणे सांगला तेच पण आमी तेंकां सपोर्ट करून आमी विकीक 20 तारीख वोट दिया आनी तेका इलेक्ट करून हाडया. कितें चेंजीस जातली जाल्यार करूंकूच जाय. सो सिंबॉल उगडास करचो कोकोनट. आनी हितून आमी स्कॉलान आसतना आमकां ते A² 3 क्यूब्स आसले, हितूनय तेच कितें तरी आहा. V फॉर विजय, V फॉर विकी आनी V फॉर विक्ट्री. थँक्यू. देव बरें करूं रिणाबाई. हांव मागतलो आसलो बाबू कुर्तेकारा लागीं माचयेर येवन सगळ्यांक ताका ताळयो मातच्यो. हांव एकूच तुमकां विचारूंक सोदतां, तुमकां BJP जाय? तुमकां BJP जाय? ताका कोणाच्यान भायर उडोवंक जाता? कोणाक वोट मारून? आयकोंक उणें खेळें दिसलां, बरी ताकद ना दिसता. परतून BJP जाय? आनी BJP भायर उडोवपाक आमी कोणाक हाडूंक जाय?
एकलोच म्हणटा ओके बाबू कुट्टीकर लागीं मागता 2 उतरां उलोवंक. हे मिटिंगेक जमलेले माझे भाव आणि बहीण आणि माचेर आसलेले सगळे उपस्थित. इलेक्शन आम्ही खूप पळयली. आता सगळेकडे लोक म्हणटा की कितें तरी चेंज करून पळोवया. हेचे तिचे उलोवप ना. तिणी कितें केलें आमी कितें करतले. तिणी केलें तें करूं तें देव पळोवन घेतलो. आमी फकत एक हेट दवरपाची बा विजय सर गोंयाक लागून खूप आगपाय हालयता ताका आमी असोच सपोर्ट दिवपाचो. आनी तेणी आमच्या विकी बाबाचेर हात दवरलो आसा आनी आमी विकी बाबाक सपोर्ट दिवपाचो आनी ताका भोवमतांनी विजय करपाचें. तुमचो साथ जाय. आमी आमच्या खोल्ले वटेन भरपूर त्रास सपोर्ट आसा आमचो. हांव जुवेकारांक सांजेच्या लोकांक मागता तेंचे कडेन बरे भशेन ताका भोवमतांनी विजय करपाचें. तुमचं कामां करता बरो मनीस आनी एक ताका संदी दिवपाची आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं बाबू कुट्टीकर. आता आमचो उमेदवार बाब कृष्ण अलायन्स विक्रम परब हो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो जिल्हा पंचायतीचो कॅन्डिडेट तुमकां 2 उतरां सांगतलो. सगळ्यांना नमस्कार. आयज आमच्या वांगडा हांगासर मिटिंगेक आमचो पार्टीचो मेन सामको वाघ म्हणटा तसो आमी शिव वाघ आनी एकूच दोनूय एकाच रुपान आसलो आमचो विजय सर. तशेंच हांगा माचयेर बसले आमचे गोरखनाथ केदार ते गेल्या तो आनी महिमा देसाय रीना रंजिता दुर्गादास सर बाबू कुट्टीकर मागीर सुदेश वळेकर आनी आमचे अभय सर. तसोच आमचो काँग्रेसचो कार्यकर्तो म्हणटा तो टोनी एंकरींग करता. सो तेणी हांगासर आमकां येवन सपोर्ट दिलो. सो ताका हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयज हांगा जमिल्ले सगळे लोक आनी म्हाजी भाव भयणीनो आयज हांगा येवपाक कारण एकूच की कितें तरी आमकां बदल करून हाडूंक जाय हांगासर. आमी सामके आमी आतां ऑलमोस्ट 80% आमचे कॅम्पेनींग डोर टू डोर सोंपयल्ले आहा. हांव हांगा जुया भोंवता आसतना आतां सांजचे मिटींग जाला म्हणून जुया भोंवता आसतना म्हाजे एक्सपिरियन्स सांगचे पडले. जुया भोंवता आसतना म्हाका लोकांनी खूब सांगलें आमकां हांगासर रस्ते सारके ना. हांवें सांगलें तांकां आमकां एक चान्स दिया आमी हे रस्ते तुमकां करून दाखयता. तशेंच आनी खूब गोश्टी म्हणजे हांगासर मेडिकल फॅसिलिटी ना. त्यो मेडिकल फॅसिलिटी आमी विजय सरा थ्रू तांकां करून दितले. आनी मेडिकल फॅसिलिटी जाली तुवें आनी हांगासर बशी ना. टायम बशी येना. सो त्यो सांगला तांकां की कदंबा आमी हांगासर एरेंज करतले. तुमी पंचायती कडेन हे घेवन दी आमकां तुमकां आमी कदंबा एरेंज करून दितले आनी ते आमी तुमकां फॅसिलिटी करून दितले. तशेंच सांगू सुद्दां हे बीजेपीचेर आतां आमी विश्वास दवरपाचो टायम गेला. आतां आमकां हांगा नेवो कोर्टरी जाय. नेवो कोर्टरी जाय आमकां नेव्या रुपान दिल्लो आमकां विजय सर. आमी तेजे कडेन मागुया की आमकां तेन्ना हांगा सपोर्ट करचो. आनी तो सांगता तशें आमी काम फुडें व्हरपाचें आनी तो सांगता तशें आमी काम करपाचें. तेजी एक फुडें व्हडली आयडिया ड्रीम आहा की आपूण हांगासर बरें करून दाखयतलो आनी तो आमकां सामको सपोर्ट करता फूल सामको की तो फाल्यां जावन तो स्वता जावन आमच्या वांगडा फॉर्म भरून घेतलो. तेंच म्हाजें मोठेपण दिसलें कित्याक खूब जाणांनी फॉर्मां भरलीं पूण तो थंयसर पावना. पूण तो म्हाका सांगता की आपूण तुजें फॉर्म भरून घेतलो. सो हांव ताका थँक्यू म्हणटा. हांगा सांगूंक सोदतालो की आतां हेजे बीजेपीचेर विश्वास दवरपाचो ना. काही गोश्टी कित्याक सांगता की फाटल्या इलेक्शनाक आमच्या श्रीपाद बाबूच्या इलेक्शनाक तुमकां सांगूं सोदता की आमच्या कुमारजुंयान तेंच्यांनी लोकांक दोळ्यांक उदक लायलें. कशें काय म्हटल्यार आमकां कनेक्टींग रोड नासता थंयसर. म्हणजे आतां हायवे बांदले ही सगळी साखळेच्या रांगूच बांदलेल्या येतली बांदल्या की साखळेचेच लोक थंयसरल्यान वयता. आनी आमकां कुमारजुंयच्या लोकांक आतां कुमारजुंयचो पूल म्हणटा कुमारजुंयचो रस्तो गेला म्हणटा पूण कुमारजुंयेकान वयपाक वाट ना थंयसर. तशीच साखळेच्यान फूल सामके लोक वयता थंयसर. ट्रॅकारूय सामके दादागिरी करता मस्ती करता सामके तेंचे नेट थंयसर सामको फूल.
आनी आमकां आतां थंयसर फाटल्या त्या इलेक्शनाक तेंच्यांनी माती घातली आनी दोळे उदक घाला आमी आतां रस्तो काबार आपूण रस्तो काम करून चालू करता अशें दाखयलें आनी लोकांची मतां घेतली लोकांक दिसलें की बाबा आतां रस्तो खरोच जाता गो पूण माती घातली आनी थंयसरूच सोंपयले अजून पर्यंत थोडे शेतकारांचे पयशे सुद्दां पडोवंक ना ते शेताचे पयशे आमच्या आमदारान सांगले तुमकां वाडोवन दितलो आपूण तुम्ही एनओसी दिया अशें सांगून तांकां लोकांक हे केले बुलबुलाय केले आनी तेणी थंयसर तेंची मतां घेतली सो हांव सांगूंक सोदतां अश्यो खूब गोश्टी आहा ज्यो सांगपा सारक्यो त्यो आमी तुमकां कितें एक सांगूंक सोदता आनी त्यो तुमकां कळोंक जाय पटोवंक जाय आनी तुमी चिंतूंक जाय हे आमकां आनी कितके हेल्प करतले कितके फुडें व्हरतले कित्याक जायते दिसाक आतां चालूच आहा हांगासर डकेती करता लोक मारामारी काल ओल्ड गो फेस्ताक थंयसर हे चाकवानी थंयसर झगडी जाली कित्याक जाली पुलीस ना पुलिसूय सपोर्ट करता तांकां पुलिसूय ओगी रावता सगळे तांकां जाय तशें जाता सो आमी हे थांबोवपाचो आतां टायम येयल्लो आहा आनी आमी ते थांबोवंक जाय आतां कित्याक आतां लोकां कडेन आतां एक टायम येयला कित्याक खातीर आतां एक वोटींग करीत जाल्यार ते जावंक शकता तांकां आतां भंय पडोवंक जाय तांकां आतां भंय पडटलो आतां आमी हांगांतल्यान जर कुमारजुंजून आमच्या कुमारजुंज म्हणजे खोर्ले हितूंतल्यान पाठांतल्यान जर चालू करून दाखयले जाल्यार ते फुडें वयतले आनी ते सगळ्यांक घडले सो आमी हांगासर नेवी पार्टी केल्या विजय सराक आमकां आमी विजय सराच्या थ्रू हांगासर नेवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची नेवी पार्टी हाडल्या गोवा फॉरवर्ड पार्टी सो आमी तिका सपोर्ट करूंक जाय आनी तांकां हांगासर बाबा कितें तरी मोठी गोश्ट घडोवपाक आमी ताका एक चान्स दिवंक जाय तेजें विजन भरपूर फुडें आहा तेंच्यांनी चिंतलां हांगा कितें करपाचें कित्याक ते आतां स्पेशल इंट्रस्ट जाता हांगासर स्पेशल तेणी आयज सांगलेलें सांतिस्तेव मिटींग घेवया कित्याक सांतिस्तेव मिटींग घेवया कित्याक कारण म्हटलें कित्याक हांगासर काँग्रेसचे चड कॅन्डिडेट काँग्रेसचे चड वोटर आहा सो तेणी आमकां सांगलें हांगानी आपूण येतलो आपूण उलयतलो आपूण तांकां फटयतलो अशें सांगून तिणें आमकां सांगलें सांतिस्तेव मिटींग घेवया आनी आमी ती विदीन शॉर्ट टायम आमकां टायम जातलो त्या टायमार आमी हें केलें आनी हांगासर तुमी इतके लोक जमले आंकड्या वयले सांतिस्तेव आनी कितें जालेलें आमकां भायले क्रावड नाका आमकां फक्त आमचोच लोक जाय म्हणजे सांतिस्तेवचोच लोक जाय त्या कारण आमी तुमकां सगळ्यांक सांगलें लोक हांगा कमी आपूण भायर चड आहा भायर लोक वचोन चड येता आनी विजय सराक सारके थोडे हांगासर खूब जाण सांगले तुवें बरी पार्टी चिंतल्या बरी पार्टी घेतल्या बरी पार्टी तुका मेळ्ळ्या अशें खूब जाणां सांगले आमकां आमचो आमी ताका खूब मानता विजय सराक अशें तेंच्यानी सांगलें आनी तूं ताका हांगा घेवन येयला सो आमी तुका सपोर्ट करतले अशें सांगलां आनी सराक तरी हांगासर आतां येवन भायरसून लोक आयकोंक खूब रावल्या कित्याक भितूर बसलेले कमी आहा भायर लोक उबे चड आहा आनी भायर ते सायडीक रावन चड पळयता आनी आयकता सो हांव म्हणटा तुमी येता त्या 20 तारखेक मोठ्या संख्येन मोठ्या हितून भायर सरोन आपल्यान स्टार्ट करून मागीर दुसऱ्या म्हणजे कोण आहा भितर वोटर तांकां भायर काडून येता त्या 20 तारखेक नालाक मत मारपाचे आनी आमकां मोठ्या संख्येन तुमी जिखून हाडपाचे हांव इतकेंच तुमचे कडेन मागता तुमचो आशिर्वाद कसो तुमी म्हाका दिया हांव कितें करतलो ते फुडें तुमकां रोखडेंच कळटलें हांवें म्हाका एक बारीकशी गोश्ट सांगची केली कित्याक तेराच सुद्दां तेणी म्हाका सांगलें विकी मोहालो आमचे एक मोहलो हिंगाची वायची वाट कितें म्हणटा ते सायडीसून मोहलो आयज कितकी वर्सां जाली पंचायतीन म्हणून कांयच करना पंच आहा मोहलो तो सपोर्ट कांय करिना मोहलो सो ती हांवें ताका एक उतराक ताका सांगलें तूं काम चालू कर आनी तेणी काम चालू करून तुमकां एक बारीकशें उदाहरण दिता कित्याक म्हाजें काम करपाचें हांव म्हाज्या वॉर्डांनी तशेंच करता काम म्हाजी वर्साक झाडां मारपाची केन्नाच थंयसर वर्साक हांव 3दा तरी थंयसर झाडां मारता आनी म्हाका लोकांनी कितें म्हणूंक जायना कित्याक म्हाका अशी हें जाता की बाबा हें हांवें काम करूंक जाय कित्याक तेंच्यांनी म्हाका निवडून दिला सो हांव मागता की तुमी ह्या हेका तुमी म्हाका हांगा चान्स दिवचो आनी मोठ्या संख्येन मतां निवडून दिवचो आनी येता त्या 20 तारखेक नाल्लाक तुमी वोट करचे आनी इतकेंच सांगून आनी हांगासर तुमी बरें शॉर्ट टायमार तुमी हांगा येवन हांगासर मिटिंगेक येवन तुमी हांगा तुमची उपस्थित आयल्यार तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें म्हणटा देव बरें करूं विकी बाब आतां हांव मागतलो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो प्रेसिडेंट श्री विजय सरदेसाय लागीं